दर्यादेग वाठारांत रातच्या 10 उपरांत व्हडल्यान संगीत वाजोवप्यांचेर नेमा प्रमाण कारवाय जातली आनी दर्यादेगे वयल्या पुलीस स्टेशनांतले 40% पुलीस रातच्या वेळार गस्त घालतले. 20% पुलीस हेर वाठारांनी गस्त घालपा खातीर आसतले, अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलें. बिराडकार तपासणी मोहिमे खाला पुलीस आतां अचकीत घरांची तपासणी करतले आनी जर कोणी बिराडकाराची म्हायती पुलिसांक पयलीं दिवंक नाशिल्ली जाल्यार तांकां 1 ते 10,000 रुपया मेरेन दंड भरचो पडटलो, अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगलें. तांकां अरेस्ट केले आनी आतां नायट पेट्रोलिंग जें आसा पळय न्हू, हें खूब मोठ्या प्रमाणात वाडयलां, सो that police गस्त जाका म्हणटा पळय न्ही, की रातची बी, okay, 20% of the staff हो सगळ्या पुलीस स्टेशनांनी बाकीचे कडेन डेप्यूट आसतलो, बट हांगासर अजून एडिशनल 20, म्हणजे 40% ऑफ the staff जो आहा पळय न्ही, हो विशेश करून टुरिस्ट रातचो जो आहा पळय न्ही, ह्या बेल्टांनी आसतलो, जेका कोस्टल बेल्टांत आसतलो. विशेश जेका म्हणजे 10 उपरांतचे म्युझिक ओपन हाजेर पूर्णता बंद आसतलें, ओके. आणि जेका म्हणजे क्लोज डोर केणी जेणी परमिशन्स घेतलेली आसा, what ever the things, ताकाच तेजे क्लोज डोर रेस्टॉरंट आनी हे जे आहा पळय, ते चालू उरतले. जो कोण व्हेरिफिकेशनचो फॉर्म ज्याच्या कडेन, आतां हाज्या फुडें पुलीस जे आहा पळय न्ही, म्हणजे स्पॉन्टेनियस खंयसरूय वचून चॅक करतले किंवा वचून चॅक केल्या उपरांत जर त्यांनी व्हेरिफिकेशन सर्टिफिकेट किंवा व्हेरिफिकेशन फॉर्म आमी दिल्लो जर तेज्या कडेन ना जाल्यार घर मालकाक from 1000 to 10,000, that depends upon तो कितले दीस रावता, तो खंयच्यान येयला, सगळे ह्या काही क्रायटेरियाचेर 10,000 रुपया पर्यंत फायन ही डायरेक्टली घर मालकाक पडटली, ओके. आनी परत ताणें जर कसलोय फाल्यां सकाळीं पळयता, म्हणजे आमी आयपीसी एक्टांनी ते पळयता, क्रायम केलो जाल्यार इन्क्वायरीक जर ताका येवपाकूच जाय, पण फाल्यां सकाळीं बाकीच्याय सगळ्या भानगडींनी अननेसेसरी जर तेणें व्हेरिफिकेशन आसलें बरें आहा. तेणी कितेंय क्रायम केलो जाल्यार रोखडोच तो दाखयतलो, आपूण व्हेरीफायड करून दवरलेलो हो तेजो एड्रेस धरा म्हणून. जर नासलो जाल्यार अननेसेसरी जेणी कोणी घरान दवरला तो सगळ्या इन्क्वायरीत अटकतलो.